Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plots ranging from 230 to 300 square meters, starting from rupees 15 to 17,000 only. Call now. सगळे बेंडले म्हणजे सगळं लोड असलो तो याटेन येलो मेन म्हणजे बायकिंग भितर पार्किंग मेन इशू हो बायकिंग इतले व्हडले फास्ट चडटले भितर बायकिंग पार्किंग ना हो व्हडलो इशू हो मातशे जितले व्हडले फास्ट चडटलाक हे बायकिंग पार्किंग ना म्हणून हो मातसो इशू आमच्या सरकारा कडेन पावता इतलेच आमची मागणी रस्त्यार बायक उडो सारक्यो एक हाफ मिटर पर्यंत भायर पावता रस्तो पयलीं धाकटो प्लस पार्किंग भितर बायकिंग ना म्हणून बायकी सगळ्यो भायर पावता ह्यो हो मेन इशू म्हणून आयज तरी व्हडले काय देवाचे उपकार की कोणाक काय सांगना पळय सगळे भुरगे हांगा आसता फक्त पावसा खातीर सगळे आयज भितर आसलेले म्हणून हे देवाचे व्हडले उपकार तेच इशू आमचो सरकारा कडेन पावोचो की मेन फास्ट हॉटेलाक बायकिंग भितर पार्किंग ना हे आमचे आख्खे गांवचे आमचे पोर्ट आसा सगळे ह्या हॉटेलाचेर चलता 8 बायकी डॅमेज जाल्या दोन एक इश्टा न्हू एक अर्टिगा हॉटेलाकूच मागता की कितें तरी आमकां मातशें हेल्प करपाचें बायकींग लागून कित्याक ह्यो गाडयो पळय आसा पळय त्यो तेंकां गॅस्टांक आतां रेंटाक दिल्ल्यो गाडयो तेंच्यांनी हांगा आतां रस्त्यार पार्क केल्यो कित्याक तांकां पार्किंग ना कितें मागता हांव की ह्या डेल्टीन सुटाच्या मॅनेजमेंटान सुद्दां येवन पळोवन आमकां कितें तरी हे गाडयांचे फूल थंय पार्किंग दिवची म्हणून कित्याक गाडयो पळय टोटल लॉस जाल्ले आहा आमचे पळय बायकी वचना ज्यो रेंटाक वचना न्हू त्यो आमी थंय दवरता आमचे पळय कस्टमर बायकी हे करता त्यो कस्टमरांनी खूब भितर केल्ले की आमकां भितर पार्किंग दी म्हणून पण कोणी आयकोना सगळ्यो पाक गाडी आहल्यो रेंटाक दिल्ल्यो बायकी फाटल्या दिसांनी आमी असो इश्यू केल्लो तेन्ना आमकां भितर हेल्प मेळ्ळो इतलेंच आतां ह्या व्हिडियोच्या दरम्यान आमी इतलेंच मागता की होवूय इश्यू मातसो वयर पावोचो आनी आमकां कितें बारीकसो कितें हेल्प आमकां मेळोंक जाय कित्याक ऑलरेडी आमी खूब लॉस जाल्लो आवाज सर्वीस दिता हॉटेलाक
केन्ना एक दीस अशें इश्यू आमी केन्ना गाडयो हॉटेला कडेन केन्ना आमी वायट पॉयंट कांयच करूंक ना. आमी सदांच जेन्ना आमकां कितें सांगलां नोटीस दिली आमी सगळ्यो ऐकला आनी अशेंच चालू आसा सगळें बरें बरें हितून चालू आसा. पूण एक आमकां हांगा खूब अशें वायट एक्सपिरियन्स येता की ते आमचे एक अश्यो इश्यूज आसा ते आमचे मनारूच घेयना ती. कित्याक हेज्या पयलीं आमी डायरेक्ट जेन्ना फाटल्या दिसांनी कितें इश्यू जाल्लो आमचो तेन्ना तांकां सांगलेलें की झाड मातशें कट करा म्हणून. पूण तेजेर कांयच तेंच्यांनी हें करूंक ना. पूण आयज इतलो व्हडलो अपघात घडला हांगा. पुलिसूय येयले आनी लायनमॅन बी सगळ्यांनी टायमार फास्ट केलें काम. जेसीबी हाडल्यात काम चालू आहा सगळें काडपाचें हांगासर हें जालां सगळें जावपाचें. अंदाजे आयज आमी पळयलां ह्या हेतून तरणाट्या भुरग्यांक खूब हेल्प केलें सगळ्यांनी मोदी रोडार पळय लाकडां सगळी सायडीक काडून उडोवंक खूब हेल्प केलो. आयज आमी पळयला लायटीचे पोली थोडे डॅमेज जाले आसा इलेक्ट्रिसिटीचे. अंदाजे कितल्या घरांक लायट पावर सप्लाय ना? 50-60 घरांक सुद्दां लायट 60 घरांक लायट सप्लाय ना. ओके. मेन म्हणजे येदे व्हडले हॉटेलां आसा पळय मॅनेजमेंट लेट पासून येवंक ना पळोवपाक हेजेर पडला. तेंचे गेटी पासून ब्लॉक जाले. ते दोन म्हाजी फोनाक अजूनय सगळं न्यूज टोटल 3 म्हयनेच जाले पाहिजे. 8:58 आमकां कॉल येयले आंब्याचे झाड रस्त्यार इलेक्ट्रिकल पोलाचेर पडल्या म्हणून नियर डॅल्टीन सूट नेरूळ. सो आमी येयल्या उपरांत पावल्या उपरांत पळयता जाल्यार स्टार्टींग आमकां ते 2 पोल पडलेले दिसले आमकां. फुडें येयल्या उपरांत पयलें जाल्यार बरें व्हडलें आंब्याचें झाड सकयल पडलेलें आहा रोडाचेर प्लस इलेक्ट्रिकल पोल. तशेंच आमी हांगासरल्यान काम स्टार्ट केलें आमचें. तशेंच लोकल्सांनी आमकां हेल्प केलो. परत जेसीबी अरेंजमेंट केलें आमकां तेंच्यांनी. तेच्या बरोबर पळयता जाल्यार 3 4 व्हिलर डॅमेज जाले. बरें एमावंटान जाले डॅमेज जाले. तशेंच 9 2 व्हिलरी डॅमेज जाले. नाव म्हटल्यार म्हाका 35-40 जावपाक जाय. मोर दॅन दॅट. ओके. मोर दॅन म्हटल्यार ओके. चड डेंजरस आसले? डेंजरस आहा तशी आतां आनी आहा तेच्या कुशी म्हटलें ताका क्लियर करून घेवपाची. जेन्ना कापणी चालू जाली तेन्ना तुमकां कितलो हेचो त्रास जालो कट करतना? त्रास म्हटल्यार सद्या पावसूय आहा आनी हेजे व्हडले आसले मातशें त्रास. आमचे कटर इतले काम करना ते म्हाका तेजे व्हडले म्हणजे कट करून जातले व्हडले आसले ना झाड अच्छा. पयलीं क्लीन जर जावपाकूच जाय. तेका लागून हांवें पयलीं येयल्या उपरांत हांगासर नरळ हांगासर व्हडलीं आहा ती झाडां आमकां डेंजरूच दिसता. हेच न्हू हांगासर कितल्या झाडां आहा ट्रीम करून तरी घेवपाची झाडां मुना ना मारल्यार तरी ट्रीम तरी जावपाक जाय. आमकांय कळटा ग्रूप फॉरेस्ट परमिशन दिना. सो ट्रीम करपाक तरी परमिशन दिता न्हू ते तरी करून घेवपाची. फायर फायटरांचें नांव आसा? फायर फायटर आमी लिडींग फायर फायटर तसोच आमचो साहेब इंचार्ज परिकर साहेब स्पॉटार आहा. लिडींग फायर फायटर लाडू चव्हाण, हांव नरेन शेटये, रुद्रेश पांढरे फायर फायटर, विराज कांदोळकर फायर फायटर, स्वप्नील नायक फायर फायटर, भावेश शिरोडकर फायर फायटर, तशेंच राजकिरण पेडणेकर, आमचो कोडकार आनी ड्रायव्हर ऑपरेटर म्हापशेकर.